भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 72 verse 18 या सकाळीच्या वेळार ते देवा अर्घ दिता आसतना ताचे उतर म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. तो एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता विस्मिता. या सकाळची ओढ विस्मिता ताणे आमच्या मध्ये केला की त्या म्हणल्यार सगळी रात ताणे आमकां राखून हो दीस उसवाण ताणे आमकां फावो केला. तो करता हर एक विस्मिता. त्या खातीर आमचे सगळे दिश्ट ताचेर दवरूंक जाय. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक आज आमच्या जिवितान एक एक नवो दीस दिवन आसा. तो आमचो देव जावन आसा. हर एक दीस आमकां नवो करून नव्या मांडावळ्यांत हर एक बरी भलायकी दिवन आमकां परतून उठोवचो तो देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. तो एकलोच करता विस्मिता. परत म्हणटा वर्स 18 सदैव जावं ताचे महिमेवंत नांव सदां काल. ताच्या वैभवान भरो सगळो संसार आमेन आमेन. सगळो संसार ताच्या वैभवान भरो. आज या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया. मोगाळा बापा आमी तुका अर्घ दिता वाकणटाव आनी दिन वाचताव बापा. तूं विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसाय बापा. आयचो दीस परत तुवें आमकां फावो केले तुका आमी अर्घ दिता बापा. तुज्या मोगान तुवें आमकां भरल्या खातीर आनी तुजी नदर निरंतर तुज्या भुरग्यांचेर तुवें लायिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता बापा. जेजू तुका आमी आराधन करता होगोळसिता नमस्कार करता वाकणटा. हर एक तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ करण नवो दीस दिवन आज एक बापायचो मोग आमकां फावो करण हर एक वायट तो निवारल्या खातीर. मोगाळा पवित्र आत्म्या हर एका वेळार तूं आमकां ध्यानांनी भरून आसाय. मात्र न्हय आज आमकां शिकोवन आसाय बुद्ध दिवन आसाय जाणवायेन भरून आसाय. पवित्र आत्म्या आज तुज्या ध्यानान आमकां भर. आयचो दीस चलोवंक आमकां जाय जासली मजत तो फावो कर म्हणून तुज्या लेगी परतून मागता आमेन. जण एकल्यामी गायनाद्वारे भाग घेवन सांगाता मेळून ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. वाकण या मान म्हज्या घरांत म्हज्या काळजांत म्हज्या
जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये आयच्या दिसा जेजू आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरा भायर रावोंक त्या जेजूक आमी आपणाय दिवया तशेंच म्हज्या मोगाच्यान दोन टेस्टिमनी आपुरबाईची आयकवया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया वाकन या दिनवासया I am Beena Pinto from Mangalore. I am giving testimony about my sister Reena who lives in Abu Dhabi. She was not well and there was slight variation in blood report, so doctor suggested for scan on an empty stomach. But since she was alone at that time, she was feeling weak and nervous. We were worried for her. I asked Brother Prakash to pray and he gave scriptures and assured his prayers. She went for scan peacefully and report was good. Doctor told not to worry. It is okay. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team for continuously interceding for all of us. Praise the Lord, brothers and sisters. I am Cletus Farrar from Mumbai. Due to the pandemic, I was not getting visa for any job to work in abroad. I was worried, depressed, and was persistently trying for an opportunity. Then my mother sent petition to Brother Prakash, and Brother Prakash gave the word of God which was to be repeated. I began to repeat the word of God and also participate for the daily Arise with Jesus program. On the first week of this month, I received my visa from Nigeria, and currently I am residing and working here on a very good position. I thank the Lord for hearing my prayer. Thank you, Brother Prakash and your team. May God bless you all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हज्या मोगाच्यान 5 बासोणी हांगा आसल्या आमी बऱ्या रितीन आमी परत परत सांगया उसारया कित्याक म्हणल्यार ताणें आमच्या जिवितांत हर एका दिसा बसयला हर एक दिसा आमकां ताणें बसयला तुका हे दिता भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा ताचे प्रॉमिसेस वर्ते सगळो बायबल पळया म्हज्या मोगाच्यान कितले स्वते प्रॉमिस आसा कितले स्वत आपल्या परचेक तो बसयता आनी बसयल्या प्रमाणेच तो करता आनी चलता ताका म्हणटा देव आमी चुकल्यार परत तो आमकां वेंगेन घेता कित्याक ताची बासोणी वर्ती जावं सांगाता म्हणया आमी Deuteronomy chapter 28 verse 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 20 verse 4 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून तुमच्या दुश्मना विरुद्ध झुजतलो आनी तुमकां राखतलो. Matthew chapter 10 verse 31 देखून तुमी भिया नाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. John chapter 11 verse 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. Job chapter 8 verse 7 फुडल्या काळात तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्ही म्हण तुका दिसतली. परत ही दोन अपूर्वाची टेस्टिमनी आहे कशे ह्या बाबणी जिवितांत सुमयान अचापा करणं आज ताचो भावार्थ वाडयला. आज ताच्या उतरा मार्फत चल्ल्या वेळार ताचे उतार परत परत उसारल्या वेळार त्या उतरांतच ताणें ताचे उतार धाडून तांकां बरी केली. ताणें तांचे उतार धाडून तांकां बरी केली
आज त्या उतराप्रमाणे जियोव्या, त्या उतराप्रमाणे चलया. हे उतारा ह्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या डॅडाची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो डॅडा दुबयंत वावर करनासलो आनी जुलायच्या 22 तारखेक तो ताच्या 2 म्हयन्याच्या रजेक गांवाक आयलो. आमी मस्त संतोशान आसल्याव. पूण सप्टेंबराच्या 6 तारखेक डॅडाच्या कंपनींतावन आमकां खबर कळीत जाली की कंपनी लॉसार पडली म्हूण. आमकां सगळ्यांक मस्त निराश भोगलें. ते दाडा म्हजे नेबर आंटीन ब्रदर प्रकाशा विशयान माहीत दिली आनी पेटिशन घालूंक सांगलें. सप्टेंबराच्या 6 तारखेक हांवें पेटिशन घालें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 30:17 तशेंच साम 121 दिली. आमी सगळ्यांनी ते रिपीट करन आसल्याव आनी ब्रदर प्रकाशाची सकाळींची सांजेच्या 3 वरांची आनी रातीची मागणी आयकून आसल्याव. सप्टेंबराच्या 20 तारखेक म्हजो डॅडा दुबय पाटींग गेलो आनी ताणें मस्त कंपनीक इंटरव्यू दिली. पूण ताची एज मेजर जाल्ले देखून ताका सिलेक्शन जायनासलें. देखून हांवें परतेन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड लूक 1:37 दिलें आनी आमचे पासपोर्ट मागता म्हळें. ऑक्टोबराच्या 10 तारखेक डॅडाक कामाक सिलेक्शन जालें आनी ऑफर लेटर मेळ्ळें. आतां तो बरे कामार आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां होगलाप आनी महिमा पाठयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे फसत मागल्ल्याक हांव देव बरें करूंक म्हणटां आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागतां. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. म्हज्या 8 वर्सांच्या भुरग्याक ल्हान तावन तळ्यान गुंठां आसलीं. 4 वर्सां पयलें ताका ऑपरेशन करचें म्हूण डॉक्टरान सांगलें आनी फाटल्या 1 म्हयन्या पयलें म्हज्या भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे मागण्या विशयान सांगलें. हांवें मागणें पळोवंक प्रारंभ केलें आनी म्हज्या दुवेक ताप सुरू जालो. 21 दिसाचे जेरिको प्रेयर सुरू जाताना ताप सुरू जालो आनी सुटून सुटून ताप आयलो. 21 दीस जाताना तळ्यान आल्सर जालें आनी गुंठां सप्टीक जावन तोंड सुजलें आनी हांव सकाळींचे दनपारांचे मागणें करनासलें आनी ताप येताना रातीकी 3 वरार मागणें करूंक सुरू केलें आनी मागण्याक हांवें मेसेज धाडलें आनी ब्रदरान जेरेमाया 30:17 सांगूंक सांगलें आनी भुरग्याचो ताप सुटलो आनी गुंठां नपयस जाले. डॉक्टराक दाखयलें आनी डॉक्टरान सांगलें सगळें गूण जालां, ताका कांय वकात नाका. गूण केल्ल्या जेजूक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगळप तुका सोम्या जेजू. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या मिसा वावराक बरें मागतां. तशेंच म्हज्या जिणेंत जेजून केल्या सर आजापांक हांव अर्गां दितां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें मोठो नियाळाक आमी येवच्या पयलें साम 107 वर्स 20 आपुरबानी घडी वाचचे आमी. आपले उतार धाडून आपले उतार धाडून देवान आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. उतार म्हज्या मोगाचें बरें करता. उतार म्हज्या मोगाचें घटाय दिता. उतार म्हज्या मोगाचें बळ दिता. उतार म्हज्या मोगाचें सकत दिता. जायते आमकां कोणेंय उतार उलयला ते आणखी काळजा भितर आसा. आमकां कोणेंय फेलियर उतार उलयला जाफर सलवण्याचे उतार जायना वचो नाका आनी तशें कितें जालां अशें कितें जालां ते मनशाचे उतार. म्हज्या मोगाचें त्या उतरांत म्हज्या मोगाचें जायते आमचे भितर भेर रिगला, गांवचें रिगला आनी जायते फावटी आमी जिरोवन दवरला आनी तेच उतार आज मनशां आमच्या मोतीन दवरून सलवणी आमच्या जिवितान आयला. हांगा परतून मातशें एक फावटी आमी आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. म्हणल्यार उतरां सकत आसा म्हणलो अर्थ. उतरां बळ आसा, उतरां पदवी आसा, उतरां भलायकी आसा. म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार 2 दारीच्या तलवारी बरी. देवाचे उतार 2 दारीच्या तलवारी बरी. देवाचे उतार 2 दारीच्या तलवारी ते उतार धाडले आनी ताणे तांकां बरी केली. जेन्ना ते उतार आयकत आसतना तांची पिडा बरी जावंक सुरू जाली. हालेलुया, हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचें कितले म्हणचो ब्रदर आमकां देवाचे उतार दी.
जेन्ना 15-20 पटी रिपीट करता आसतना तिसरें टेस्टिमनी तुम्ही ऐकत आसात. जेन्ना देवाचे उतार दिले, देवाचे उतार रिपीट केले म्हज्या मोगाचे न्हू, थंय बरेपणां घडोवंक सुरू जाली. कित्याक देवाचे उतार क्लियरली म्हणटा ताणें ताचे उतार धाडन तांकां बरेपण लाभयली. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान मुखार एक वडे वाची. तांचो जीव नासंतलो, तांचो जीव नासंतलो ताणें निवारलो. केदळा ताणें ताचे उतार धाडून नासंतलो जण एकल्याचो जीव ताणें निवारलो. ह्या सकाळच्या वेळार आमी ताचे उतार आयकोंक जाय, ताचे उतार जिरोंक जाय. ताचे उतार 2 या 3 वळी आमच्या मोतींत आमी बाहेट कन्न हांगा फिक्स करून दवरूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. आज ह्या म्हज्या मुखाचेर आमी 1 जॉन chapter 2 verse 15 to 17 इकडे वाचया. आमी 1 जॉन chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तू तुम्ही भुला नका. ल्हानशे मोठवे आज आमकां एक सत्र आहे म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, पण ल्हानशे मोठवे आमकां एक देवाचे उतार म्हणटा की ह्या संसाराक तांतू असलेल्या वस्तूक तुम्ही भुला नाकात. तुम्ही भुला नाकात, तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वर्स 16 म्हणटा की संसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तवसाची वंदवण्यो, दोळ्याची पुस्तवणी, तसेच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापातो न्हय, बगार संसारात थावन आयले. वर्स 17 संसार आणि ताची वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. 11 वर्ड्स पळया आमकां हे जायचे. कित्याक म्हळ्यार हे गरज म्हज्या मोगाचे 11 वर्ड्स पळया. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. पूण देवाची सांगया सगळे आमी, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. परतून म्हणया, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. सांगाता म्हणया, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. परत अनेक पटी म्हणया, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. सदां काळ बाळटा. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे हे सगळे अंतर्तीत म्हणटा, हे सगळे अंतर्तीत, कांय उरचे ना, कांय उरचे ना. ह्या संसारांत जे कितें सगळे अंतर्तीत. जो कोण मॅथ्यू chapter 6 verse 33 पळय इकडे बरते. कित्याक म्हळ्यार परतून थंयच पळया मॅथ्यू chapter 6 verse 33. देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. ह्या संसाराचे राज नाही. आमकां कोणी वयर दवरूंक आसा की आनी खंयचे उद्यार दवरूंक आसा की या नांव की हे इम्पॉर्टन्स नाही. देखून पहिले सोदा देवाचे राज आणि ताची खुशी. जर त्या खुशी आसल्यार तुमकां खंय तर खंय पावे येत. जोसेफाक पळय, जोसेफ हंबल जावन रावलो. जोसेफान खंयच्याय रितीन ताणें खंयचे एग्रीमेंट करूंक ना, शांत रावलो हर एका वेळार. केदळा म्हज्या मोगाचो टायम येयलो, त्या टायमार देवान ताका इजिप्टाचो राय करून उंच उबारलो. हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर आमी उसांबळ जावचे नाका, गडबडचे नाका, आमी देदोस्पर जावचे नाका, गांवजेवचे नाका. ताजो टायम येता आसतना तो तुका उंच उबारतलो. ताच्या पयले आमी कोणाक वण सकयल घालचे आनी कितें करचें की नाका. कित्याक म्हळ्यार हे पुरो संवसाराचे म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी देवाची खुशी करूंक आत्र घेवया. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसार आसता पर्यंत आमी ताच्या खुशा प्रमाणे आमी जिवंक ट्राय करया. कित्याक तोच आमचो आदार, तोच आमकां मजत दिता, तोच आमची घटाय जावन आसा. बापूर बायन म्हणटा पळय हांगा, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा, सदां काळ बाळटा. ताका टेन्शन ना तो सकयल पडटाय म्हूण, ताका टेन्शन ना ताका आनी कोण आडयतात की म्हूण ना. कित्याक देवाची खुशी सदांच करूंक आमी अत्र घेवया म्हज्या मोगाचे. त्या खातीर पयले सोदा देवाचे रास आनी ताची खुशी, मागीर हेर सगळे ते तुमकां मेळटले. हालेलुया, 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 हालेलुया. पयले सोदा देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी सगळे तुमकां मेळटले. आज आमी सोदूंक जाय. म्हणजे आमी सोदता संवसाराचे. त्या खातीर परतून म्हणटा की ह्या संवसारांत तांतू आसले वस्तूक तुमी भुला नाकात, भुला नाकात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, ही शाश्वत न्हय. आज आमकां वैद वता फलां सकयल घालता, जांफ्रो आनी खंयच्याय विशयांत. जांफ्रो आमकां कोणी सपोर्ट करता म्हणटा मागीर थंयच आनी कितें करता. त्या खातीर आज आमकां सपोर्ट करतलो एकलो आसा.
आमी सगळे चालत्या जिवितांत त्या जेजूची रस होंदोवन रावया, ताची रस पाती येवया. कित्याक त्या दाळा म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी खंय पडला रे तोच आमकां रेस करता, तोच आमकां उखलता, तोच आमकां सांडचो ना, तोच आमकां सोडचो येना. परत पळया म्हणजे 1 जॉन चॅप्टर 1:7 पळया. पूण देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसा म्हूण जाले. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करता. कोणाचें रगत? जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करता. म्हणल्यार पूण देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेचे, आमी मुखार उजवाडांत जियेल्ले बरी दाखयता, फाटल्यान आमी काळोखांत जियेल्ल्या बरी चलत्या जावंक फुरो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी जण एकले, आमी कोणाकी पळोवचें नाका, आमी जेजूक पळोवया. कित्याक आमकां आदार ताचे तोन मात्र येता. आमी तो उजवाड असो देव, आमी उजवाडांत जियोवया. आज म्हाका आनी तुका उजवाडांत जियोंक त्या देवान म्हाका तुका आपोवणें दिला. त्या खातीर काळोखाच्या निफळ कामाक आमी इन्कार करया. कित्याक म्हणल्यार आमी मुखार एक उजवाडा बरें जियोन फाटल्या काळोखाच्या कामाक हात घालचे नाका. कित्याक काळोख देवातोन पयस करता, काळोख दैवीक सक्तेतोन विंगड करता. दैवीक सकत हर एक समय आपणून घेवया, ताचे थंय जिवया, ताचे थंय एक जावन रावया. जण एकले आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. ह्या गायनान भाग घेवन त्या सुम्याक आमी आराधन करया, वाकणया आनी म्हणया की कुटुंबान म्हज्या ये सुम्या राव, म्हज्या कुटुंबान सुम्या, कित्याक तूंच म्हाका जाय आयच्या दिसा. विश्वास जेजूचे दवरा म्हज्या मोगाचे. आयचो दीस ताका सरेंडर करा. तुम्ही हाता घाली कामां ब्लेस जावं दी, एनॉयड जावं दी. आज खंयचे बरें काम तुम्ही हाता घालून चिंतला ते काम आशिर्वादांनी बरोव दी. तुमचो बिझनेस वाडोवन दी. तुम्ही रावचे घर आशिर्वादांनी बरोव दी. थंयसर ती ख्यास्तमा झगडे इराराय बेजाराय आज जेजूच्या नावान पयस करूं दी. समाधान मागण्याचो स्पिरीट तुमच्या कुटुंबाच्या संदामध्ये आज विस्तरून देऊन दी. बरी भलायकी तुमकां लाभोवन दी. आज खंयच्या हॉस्पिटलांत जावं डॉक्टर टेस्ट करपाक येता आसतना जेजूचे अमोलीक रगत तुमचेर वळोवन देवळा. आज माग्या विशेष रीतीन खंयच्या इंटरव्यू तुम्ही वता, आज इस्कल एडमिशन वता, जाफरो कॉलेज एडमिशन वता, आज सगळं तुमच्या लाईफ सक्सेसफुली जावं दी. आयचो दीस वर्तो आनी वर्तो जावं दी. आशिर्वाद असो आनी बेसम असो जावं दी म्हणून मागया. म्हज्या मोगाचे आयचो दीस जण एकल्यांचो आशिर्वाद असो आनी बेसम असो जावं दी. आज ताची खुशी करूंक आमी सोदया, ताचे सांगात आमी रावया. संवसारांत आमकां जाय तेवढे पुस्तोवणी आसा जाल्यार जेजू आमचो आदार, तो आमकां केदीच सोडना. म्हज्या मोगाचे एक पटी चाका आनी पळया जेजू कितलो बरो. साम 34:8 चाका आनी पळया कितलो बरो आमचो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे प्रत्येक तरान हांगा डिवायन मर्सी कोंकणी इंटरसेसरी ग्रुप आसा. डे एंड नायट हांगा मागणें चलून आसा. कोणाक खंयची पेटिशन घालूंक जाय डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुप बँड्रा इश्ट म्हणून युट्यूबार थंय गेल्यार तुमकां मेळटा चेन इंटरसेसरी प्रेयर. थंय तुमी क्लिक करून तुमी पेटिशनां घालयत. तशेंच म्हज्या मोगाचे आनीक यूथ असो डिवायन मर्सी यूथ ग्रुप आसा. दया करून सगळ्या युथांक ते चॅनल दिया तुमी आनी 12 मिनटाचो व्हिडिओ दिया. तशेंच म्हज्या मोगाचे आमचो प्रत्येक डिवायन मर्सी कोंकणी प्रे ग्रुप फास्टिंग ग्रुप आसा. फास्टिंग ग्रुप आतां ह्या दिसांनी कंटिन्यू डिसेंबर 24 पर्यंत निरंतरी फास्टिंग आसा. कोणाकी हप्ते 1 पटी 2 पटी आमच्या सांगात उपासान जॉईन जावंक जाय. आमचे टेस्टमनी नंबर आसा. थंय टेस्टमनी नंबर हांगा पळय टेस्टमनी नंबर. ह्या नंबराचेर तुमचें नांव आनी खंयच्या दिसा तुमी फास्टिंग करतात ते एक मेन्शन करा. आमी सांगात म्हणून मागया, उपास करया, सांगात मागया. सांगाता मेळोन जण एकले आमी बेसांव मात्र न्हय सगळ्या संवसारांत लोक आशिर्वाद जोड घेवन दी. आमेन.